सर आज जेन्ना तुमी हेल्थ कॅम्पाक आयिल्ले तेन्ना तुमकां अंगणवाडी वर्कर्स मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी कितें उलोवप जालो तुमच्या वांगडा कितें एक्झॅक्टली तें कितें जाल्लें आसा आमी हो जो तुमी प्रायमरी स्कूल पळयता आसतलो GPS कुर्का हे जे प्रायमरी स्कूल आसा हे आमी ट्रायबलाचे डिपार्टमेंटाचे अंडर सद्याक रिनोवेशनाक रिकन्स्ट्रक्शनाक घेवपाचें आसा आनी हांगा एक कुर्का कम्युनिटी हॉल जावपाचें आसा तशेंच हांगा अंगणवाडी जी आसा ते नवे अंगणवाडी येतले तशें आमी लायब्ररी दवरिल्ली आसा जीम दवरिल्ली आसा सो एक बरो प्रोजेक्ट जो आसा तो हांगा जातलो आनी त्यात जो अंगणवाडी स्टाफ तांकां शिफ्ट करपाक टेम्पररी शिफ्टींग दवरिल्ली आसा कित्याक ते सद्याक ह्या GPSान आपणाची जी अंगणवाडी आसा ती चलयताले सो तांकां आतां सद्याक टेम्पररी शिफ्टींग दवरिल्ली आसा सो तेंच्यांनी रेंटेड प्रिमायसीस ऑलरेडी घेतलेले आसा शिफ्ट जाल्ले आसा जुलयाच्यान आनी जो रेंटेड प्रिमायसीस आसा तेजो रेंट जो आसा तो अरावंड 4000 आसा पण अंगणवाडीचे जे हे आसा म्हटल्यार डिपार्टमेंटाच्या थ्रू अंगणवाडीक फक्त 2000 अलावन्स मेळटा सो तेजे बाबतींत तेंच्यांनी आमकां सांगलें की अलावन्स जो आसा ते आमकां पावची ना तो 4000चो अलावन्स आमकां दिवंक रावचो तो असो तेंचो डिमांड आसा सो जेन्ना पर्यंत हे टेम्पररी आमी हें करता तेन्ना पर्यंत तो अलावन्स प्रोवायड करचो हो तेंचो डिमांड आसलो आनी आमी तो डिमांड जो आसा तो डिपार्टमेंटाक फॉर्वर्ड करतले आनी तांकां जो प्रोसिजरली कितें फंडींग करपाक शकता त्या भशेन आमी करून घेतली सो जशें तुमी आमकां सांगलें अपग्रेडेशन जावपाचें फावंडेशन स्टोन केन्ना म्हणसर घालपाक मेळटलें अशें तुमकां दिसता पळय आतां सद्याक तेजो प्लॅन बीन सगळो रेडी जाल्लो आसा एस्टिमेट स्टेजीचेर आसा सो वन्स आमकां वर्क ऑर्डर हातीन पडली म्हणटूच आमी तेजो फावंडेशन स्टोन घालतले कित्याक तितून डिफरंट हें आसलें आतां आमी तो एंटायर हें करून फ्रॉम एड्युकेशन डिपार्टमेंट इट इज बीन ट्रान्सफर्ड टू ट्रायबल डिपार्टमेंट सो ट्रायबल डिपार्टमेंट वील बी द कन्सर्न अथॉरिटी आनी तेज्या अंतर्गत मागीर दुसरे एक्झिक्युटीव डिपार्टमेंट मोस्ट प्रॉब्ली इट वील बी PWD सो थ्रू द PWD हे कन्स्ट्रक्शन जातलें सो हेजो एक्झॅक्ट तुमकां हांव डेट दिवपाक शकना कारण अजून पर्यंत तेजें फायनलायजेशन जावंक ना सो जेन्ना तें जातलें तेन्ना हांव तुमकां डेट दिवन तुमकां इन्विटेशन करतलो थँक्यू